काल सडनली हांव येयलें तेन्ना हांगा जेवपा बसलें पयलीं थंय भायर येयलें जाल्यार सगळें पार्किंग आमगे भितर पर्सनल रोड आहा तितून सगळें पार्किंग करून दवरलें मागीर हांगा येयलें जाल्यार मॉल आहा तेंगेले मेल आहा थंय येयलें जाल्यार सगळें लोकांक वचपाक मोटरसायकलीन वचपाक वाट ना एक म्हणल्यार हांव म्हणटा परमिशन तुमी घेतलां पंचायतीच्यान काय घेवना पूण पार्किंग पूण तांकां सारके जाग्यार एक कडेन करपा दिया न्हू लोकांक कित्याक त्रास करतात एम्बुलन्स जाल्यार एम्बुलन्स येवपाक वाट ना तांकां कितें जालें जाल्यार फायर ब्रिगेड समज कितें जाल्लें फायर ब्रिगेड थंय वचपाक मागीर हांवें पुलिसेक फोन केलो आनी आपयलो म्हणल्यार तांकां सांगा म्हणून पुलिसेन मागीर येयलें आनी तांकां सांगलें ताका आनी आयज तांकां सांगलेलें जावपाक दिनाका म्हणून पूण तरी पूण सेम पार्किंग तशें केलें तेणें कालचे भशेन म्हणटकीर हांकां कांय हेंच ना कोणाक सांगलेलें गेलेवूच ना तुम्ही पंचायतीन बी गेल्ले इशू रेज करपाक पंचायतीक म्हणल्यार पंचायतीन परमिशन दिना तांकां ना परमिशन दिवना पूण तुम्ही जे काल चालू केले पयर चालू केले तेंच्यांनी तुम्ही काल बी गेल्ले का म्हणटा काल आयज सकाळी बी गेल्ले तुम्ही ना हांव वचना कितें आमी कामाचें आसा न्हू आमकां वचप टायम ना सो तुम्ही ओपन जाता धांक तुम्ही वार्ड मेंबराक बी कॉल करून सांगला आतां वॉर्ड मेंबर तो तेका हांवें सांगना काय म्हणल्यार हे फक्त इश्यू कित्याक हे पार्किंगे लागून लोकांक त्रास करता हे मागे पळय गाडी व्हॅनी सायडीच्यान अश्यो आडवी गाडी दवरल्या समज कितें म्हाका गाडी काडपाक आयल्यार गाडी काडपाक येवना मुद्दाम पळयना जाल्यार थंय सगळे रस्त्यार गाडी दवरल्या फोर व्हिलर सुटपाना इतले जागे तेणी कवर करून दवरले मोटरसायकलीन ना तुम्ही इशू आनी म्युजीक तेंगेले मोठे वाजता रातचे 12 12:30 1 पर्यंत एक पर्यंत चालू चालू असतं आसता म्युझिकूय चालू असतं हय हय कलेक्टराक परमिशन लागता न्ही ते कलेक्टर कलेक्टरान मातशें तेजेर मातशें हें करचें मातशें लक्ष पळोवपाचें नाव सांगता मातशें तुमचें अमित दुर्पाटकर खरंच वायट दिसता पंचायतीन आमी तांकां लेटर ड्रॉ केले सगळ्या डिपार्टमेंटाक लेटर केले पण तेंचेर कांयच एक्शन जाली ना पंचायतीन परमिशन दिवूच ना तांकां पण हे इलिगल स्टॉल्स अजुनूय चालू आसा पयर आमचें इन्स्पेक्शन जालें पण काल असो वातावरण जालो की लोकल जे आसा तांकां आपली स्वताची घरांतून गाडयो भायर करपाक डिफिकल्ट जावपाक लागल्यो भायले लोक येवन तेंच्या प्रॉपर्टीन पार्किंग करपाक लागले जेन्ना ताका विचारता त्या मनशाक बाबा तूं हांगा पार्किंग लावपाक तूं कोण आपली प्रॉपर्टी तो म्हणटा ही तुजी प्रॉपर्टी जाल्यार तूं नो पार्किंग बोर्ड लाय नो पार्किंग बोर्ड लावपाक तुवें सांगपाक जाय आमकां तूं स्वता दुसऱ्याच्या प्रॉपर्टीन आसा तूं नो पार्किंग बोर्ड लाय म्हणटा म्हटल्यार इतली जातागिरी म्हाका तरी खबर आसा लास्ट टायम आमची बोडगेश्वराची जात्रा जाली म्हापसा इतली म्हाज्या हिसपान सगळ्या गोंयान फामाद जात्रा म्हणटा ती बोडगेश्वराची जात्रा त्या जाग्यार अशें इलिगल म्हटल्यार ते जायंट व्हिल्स आसा कितें कितें स्टॉल्स आसा तांकां म्हाज्या हिसपान परमिशन दिवना तांकां एक फातर सुद्दां घालपाक मेळना इतले व्हडले जायंट व्हील आसा तांकां डिसमेंटल करून व्हरचे पडले हो पावर आसता म्हाका खबर ना हे खंयच्या पावराचेर उरता ते म्हटल्यार हेका कोण बॅक करता तेय खबर ना म्हाका मे बी बॅक करता आसतलो त्या खातीर हे अशें चलता आसतलें म्हटल्यार दादागिरी ओपन दादागिरी चलता आतां 4 म्हटल्यार पार्किंग फक्त फ्लो दाखोवपा खातीर 4 अशे वॉलंटियर कशे दवरल्या पण हे जर थोडो टायम जर आमी गेले न्ही जाल्यार एज इट इज जाता लास्टाक जे लोकल्स आसा पळय ते झगडटा रस्त्यार येता म्हाका खबर ना कितें जातलें तें म्हाका खबर ना हे अशेंच तर कंटिन्यू उरलें न्ही म्हाका खबर ना झगड्यांचो वातावरण जातलो आनी हे जे कोण रिस्पॉन्सिबल आसा पळय तेंच्यांनी पळोवन घेवप कित्याक एवरी टायम आमी येवन बोवाळ मारतले अशें सदांच जायना न्ही लोकांनी उडपाक जाय लोकांनी सगळ्यांनी एकठांय जावन कितें तें स्ट्रिक्टली बंद करपाचें नाजाल्यार रस्त्यार तरी बसपाचें लास्ट टायम जशे प्रोटेस्ट चलताले पळय ते रस्त्यार तरी येवन सामकेंच बंद करपाचें आतां हांव एकूच सांगता आतां आमची दिवाळी येवपाची आसा फुडें त्या टायमार हो ती 10-12 दिसाचो स्टॉल्स न्ही आमी 1 न्ही 2 म्हयने कंटिन्यू घालता लोकांक कितले त्रास जाता रस्ते ब्लॉक करून घालता म्हळ्यार हांवूय पळयता ऑथॉरिटी त्या टायमार म्हाका आडयतले काय हांकां आडयतले हांवूय पळयता म्हटल्यार हे वन सायडेड वयता काय कोणाचो वोट बँक सांबाळपा खातीर करता हें म्हाका खबर ना आमी 2 म्हयने कंटिन्यू रस्तो ब्लॉक करता वचपाक येवपाक एक सिंगल मनशाक दिना कापसतात पूण आडवयता न्ही हांव पळयता तांकांय पळयता कळ्ळें तुका कितें जाता जावं न्ही कित्याक तुमी जस्टीस दिता सगळ्यांक इलिगल जाल्यार इलिगल कायदेशीर कांयच करप ना इलिगल जाल्यार सगळें इलिगल करप जे लोक आसा तांकां सगळ्यांक रायट आसा इलिगल करपाक जर तर तें नाका न्ही जाल्यार सगळ्यांक कायद्यान हाडा तो ऑथॉरिटीन इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना जेन्ना कितें डिसिजन आमचो पंचायतीन म्हाका वायट दिसता एज अ पंच आमी आमची पंचायत बॉडी आसा पंचायतीचो पावरूच चलना अशें दिसता म्हाका म्हणजे आमच्या रुमडामळ गांवांत
हो पंचायत पावर चलना, हो दादागिरीचो पावर चलता. म्हणल्यार जाय तशी जाता, ही दादागिरी सगळी जाय तशी जाता. म्हाका खबर ना फाल्यां म्हाका दिसता पंचायत सुद्दां बंद जावपाचें आसा. लोकांनी ठरयलें जाल्यार पंचायतूय बंद जातली म्हाका अशें दिसता. सो विनायक भाऊ, तुम्ही आता एक इशू म्हणला की दिवाळीक आम्ही 2 महिने स्टॉल घालून रोड बी ब्लॉक करते म्हणून. सो तुम्ही आता किती टीट फॉर टॅट करता, चॅलेंज करता पळय तांकां? कशें आसा, हांव एकूच सांगता, आमकां टीट फॉट रेडी करपा नाका आनी लोकांकूय त्रास करपा नाका अननेसेसरी. आमचो विरोध फक्त कित्याक आसा, आमी केन्नाच खंयच्या धर्माचेर विरोध करना, पण हे जे इलिगल स्टॉल्स घालून जे लोकांक त्रास जाता, वचपाक येवपाक जे एमर्जन्सी सर्विसीस आसा तांकां ऑब्स्टिकल येता, लोकल्स आसा तांकां त्रास जाता. एवरी टायम लोकल सांगता की बाबा आमकां हें नाका. जेन्ना जेन्ना लोकल सांगता तेन्ना बाबा तांकां लोकल्सांक कॉन्फिडन्सान घेवन तेंचे विचार तरी आयकपाक जाय. तुमी विचार आयकनासतना डायरेक्टली येता आनी हांगा आपले कितें आसा तें बसती म्हणल्यार ते इलिगल कितें आसा पळय सगळें हांगा रेडी करता. मागीर जेन्ना लोकल्स येता तेन्ना तुमी सांगता ना आमी ह्याच वर्सा करतले, फुडल्या वर्सा करपाना. हांव आतां आयकता 4-5 वर्सां ह्याच स्टोरी सांगता, एवरी टायम सांगता ह्याच वर्सा करतले, फुडल्या वर्सा करपाना. हेच चालू आसा, फुडल्या वर्साय सेम आसतले. हांव तुमकां डायरेक्ट सांगता, आमच्या पंचायतींचे जे थोडे पंच मेंबर आसा पळय ते पयलीं थर्ड क्लास आसा. कारण हे गांवांत रावपी गांवांच्या लोकांक सगळ्याचे डिफिकल्टीज खबर आसून सुद्दां हे चालू आसा म्हणून. सो विनायक भाऊ, म्हाका एक सांग, आता तुवें अनेक प्रश्न मांडले उदळ की पंचायतीन आमी इशू रेज केले म्हणून. सो तेन्ना तुमी कितें डिसिजन घेतले? तुमी कित्याक रेज करूं ना तुमचो वॉयस? पळय हांव तुमकां एक क्लियर सांगता, पंचायतीन 9 मेंबरांतले हांव आनी म्हाज्या वांगडा 3 जाणां मुस्लीम पंच आशिल्ले. ते सपोर्टाक आशिल्ले की हेका अपोज करपाक. पण भितुरले हांव, म्हाजें नांव विनायक वळवयकर, म्हाज्या वांगडा मुस्तफा, जुबेदा आनी पठान आनी मुस्तफा हो आमी अपोज करताले. पण हितून तांकां हें करपाक म्हणल्यार सपोर्ट दिवपाक विजय सुरमे, दुसरो म्हणटा तो सोंगला फणीमन, मागीर मुबिना फणीमन आनी मुर्तुजा हेंच्यांनी पास केलें हें सगळें. म्हणल्यार पास करपाक हें केल्लो, फोर्स केल्लो. पण ते कशें जालें, एक मेंबर आमचो म्हणल्यार न्यूट्रल रावलो. सो 4 म्हणल्यार 4 versus 4 जालो. सो न्यूट्रल जालो. न्यूट्रल म्हणटकूच कोणाक परमिशन मेळना. धरी आसतना हें इलिगल चालू जालें. म्हाका खबर ना, आतां 4 दिसांनी ईद आसतलें, मागीर तेज्या उपरांत स्टॉल सोंपतलो, नो डावट. आमी कांयच म्हणना, इतलो मार्केट हांगा म्हाज्या हिसपान आमी मडगांव सब अर्बन एरिया, आमी सायडीनूच सिटी आसा मडगांव. सगळो स्टॉल्स अवेलेबल मेळटा. जे कोणाक कितें घेवपाक जाय बारीक सारीक सगळें मेळटा. आमच्या रुमडावळा गांवांत इतलीशीं शॉपां आसा म्हाज्या हिसपान मडगांव सोदल्यार जो शॉपां मेळपाना ती आमच्या रुमडावळांत मेळटली. सगळे अवेलेबल आसून सुद्दां सर्विसीस हांगा हे स्टॉल्स घालता. म्हाका खबर ना. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.